एक्चुअली जी रोलिंग मिल पळय आसा त्या रोलिंग मिलाच्या कंपनी कडेन आसा आनी त्या कंपनीन तुमी पळयल्या ही तेंची भिंत आसा आनी भिंतीक पळया तुमी सगळी पत्र्यांनी कवर केल्या। ही भिंत सुद्दां हांगा पूर्ण ना। दुसरी गजाल आसा हांगा रेजिडेंट लोक रावता, हे सगळे लोक हांगासर सगळे लोक रावता। ही एरिया सगळी लोकांक रावपाची एरिया आनी हांगासर तुमकां सांगता की हो स्फोट जेन्ना जालो, जेन्ना ह्या लोकांक एक व्हडलो स्फोट जाल्या उपरांत भिंती हाल्लेल्या सारखे जाले। भूकंप ज्या प्रमाणे जाता असो भूकंप जाल्या भशेन लोकांक खंय भास जालो आनी भास जाल्या उपरांत आतां आमचें म्हणणें आसा, लोकांचें म्हणणें आसा की ह्या कंपनीक जर असो स्फोट बीट जावपाक लागलो जाल्यार आमची सेक्युरिटी ती कितें? खरें म्हणल्यार अशी कंपनी जेन्ना आसता तेन्ना अशी कुशीच्या लोकांची सेक्युरिटी म्हणटा ती घेवपाक जाय आसता, ती करपाक जाय आसता। इन्शुरन्स ते करपाच्या। ह्या भिंतीचेर तुमकां आमी दाखयले की तांकां कांयच हांगा कवर केलें ना आनी आतां आमी एकट्या कोणाक विचारल्या उपरांत तो म्हणटा अशें बारीक म्हणटा, पण हरशीं तेंचे बारीक स्फोट जाताले खंय आनी हो स्फोट आतां जाला तो एक बरोबर 4 फावटी स्फोट जाला आनी हो असो जावंक जायना अशें लोकांक दिसता आनी खंय तरी हेतून देखरेख घेवपाची गरज आसा। आज आमचे इल्ले आसा म्हणटा आमी सोडून दिता आनी मागीर जर फाल्यां जर कितें लोकांक नुकसान जालें, लोकांक त्रास जाले, मागीर बोवाळ मारच्या परस ह्या कंपनीक सरकारान व्यवस्थीत लोकांच्या सेक्युरिटीक लागून काम करपाचें अशें लोकांचें म्हणणें आसा की लोकांक ह्या कंपनीन अशा रितीन लोकांचे हांगा हें करपाचें आसा। तुमी पळया हांगासर जाणटी नेणटी ह्या घरांनी हांगासर लोक रावतात, भुरगीं आसा, बाळां आसा, खेळपाक आसा, कितें अशें जावन जर कोणाक त्रास जालो जाल्यार फाल्यां एका जबाबदार कोण? आमचे मागण्या आहा सरकारा कडेन की जातीन व्यवस्थीत ह्या कंपनीचे जे बी आसा तांकां व्यवस्थीत कारवाय करपाक जाय आनी तांकां जी सेक्युरिटी लोकांक दिवपाक जाय ती तेंच्यांनी दिवपाक जाय अशें आमचें मागणें आसा। देव बरें।